केन्नाच्यान फॉलो करता आमच्या? जेन्नाच्यान हांवें म्हजो इन्स्टा केला तेन्नाच्यानूच हांव फॉलो करता तुमकां आनी तुमचे डिझायन बेस्ट आसता, म्हाका आवडटा. पूण केन्नाच हांवें स्टोरान अशें विजीट दिवंक नासलें. आज पळयलें तर पॅटर्न्स बीन खूब बरे आसा आनी म्हाका खुबशी शॉपिंग करपाचें आसा, स्पेशली तुमचे हँडमेड पॉकेट. तुमकां हांवें व्हिडिओज बीन करतना पळयला त्या पॉक्यांचे. सो हांव मुद्दम येवन ते घेवपाचें आसा म्हज्या मनान आनी आनीकूय अशे थोडे डिझायन्स आसा जे आवडल्या. मुद्दम येवन विजीट करून हांव येतलें आनी व्हरतलें.